तुझे तन पोशी सन भरून पराक्लितन परगडतेल्या तुझी दिरवी तुवें आमकां विसला इश्ट म्हणून आपयला दैवी जिवान भरला भावार्थांनी मोटायला काळजा मोनांनी जावन भोवताली खोटान जमल्या सुन्या तुझे भोवती तुझे तांपोशी जावन पराक्लितन परगडतेल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमच्या सोबे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो सोम्याच्या दृश्टेंत आमी हर एकली अमूल्य जावन आसा आमी हर एकल्यांनी सोम्या थंय येवंक जाय ताचें बेसांव आमी जोडूंक जाय म्हणलीच ताची आशा जावन आसा ते देखून आमी सोम्याची वाट विसरून सुकोन गेल्ल्या वेळी तो आमकां सोदून वेता आमी फाटीं परतल्ल्या वेळार तो संतोष पावता तर आमच्या उदारगते थंय संतोष पावचो देव आमच्या संगाता आसतना ताच्या बेसांवांतावन पयस वचनाशें देव आमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमी ताच्या बलिदानांत मागता आसतना सबारपटी देवाच्या मोगातावन पयस सरल्ल्या पासत त्या पातकाची दूख धरन एका मनान आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुण्याव सांगता मनान चिंतन तोंडानुसार वायट बरें सडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासोच भगवन सदां संखार मरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पराध्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या चेपेताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैवा बापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळट तू बापाच्या बोज्याक कोसलाय
परमेश्वर प्रार्थुया. सर्वेस्पर सस्नच्या देवा तुवें पादवाच्या भगवंत आंतोणी कर्या बाबार्थोच्या हुशार प्रसंगदारांनी गरजे आकातांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोव आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसात. हांवें एजेकियलान म्हजे लागीं उलयता तो तळो आयकलो. ताणें म्हणलें, पूण तूं मनशा पुता, हांव तुका सांगता तें आयक. त्या विद्रोही घराण्या परी विद्रोही जायनाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दिता तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजेशी मुखार हाडलेलो एक हात हांवें देखलो आनी तांतू एक ग्रंथ कवळो आसलो. ताणें तो म्हजे मुखार उसयलो. ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयल्लें आसलें. ते ताचेर बरयल्ले उतराही, रुदान विळाप आनी हस्कार उस्कार. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशा पुता, तुका दिला तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचोन इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशा पुता, हांव तुका दिता तो कवळो खावन दोशी जा. हांवें तो खेलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोव भशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी म्हजी उतरां तांकां सांग. देवाचे उतार हे. तोंडा कशे सर्वेस मोरा. सगळी संपत म्हाका मेळ्ळेले पोरी. म्हजी ओळ तुजी विधी वसना वर्णीत आसा. कित्या तुज्यो आज्ञा मोजो संतोष. तोस मुझे सलहेता. तुझे उतर मुझ्या तोंडा मोव कशे सर्वेस पोरा. तुझ्या तोंडांत येता ती नियमा. म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोला तोंडांत मोवा प्रास चड गोड रुची. तुझ्या उतराची गोडसाण मुझ्या काळजा. तुझे उतर मुझ्या तोंडा मोव कशे सर्वेस पोरा. तुझी खुशी म्हणल्यार मुझे सासनाचे दास. तीस मुझ्या काळजाचो आनंद. तुझ्या आज्ञा आशेन लालेवन आसता.
उक्त्या तोंडान हांव उद्गारता तुझे उतर म्हज्या तोंडान मोक्षे सर्वेस्परा तुझे उतर म्हज्या तोंडान मोक्षे सर्वेस्परा तुमच्या खातर घेया आणि मुझे लागचे शिका म्हणता सोमी कित्या भोळ्या आणि खालत्या काळसा सोहा Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सोफे असो समातेव परमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्या वेळार शिस जेजू सरशीयेन विचारी लागले सर्गीच्या राजान सकडावरनी वडखूण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदें उबें केलें आनी म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता तुम्ही मौन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिक्षेनांत जो कोण आपणाक कस कळतो कर ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नवी घेता तो म्हाकाच घेता पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारां करिनाकात कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीन तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात तुमी कितें म्हणटात एका मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया ताचे मदलो एक बोकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडनो तो सांडून गेल्ल्या एकल्याक तो सोदून वचना गी आनी तो ताका मेळटा जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता सांडून वचनातल्या 99 प्रास तांचे वयर तो चड संतोश पावता त्याच बरी ह्या ल्हाना मदलें कोणूच एकलो नास जायना म्हणून म्हज्या सर्गींच्या बापाची खुशी जावन आसा देवाचे अवतार हे तुका क्रिस्त जावन देवाची भुरगीं आपणाविया एक जागो सर्गी जावन देवाची भुरगीं आपणाविया एक जागो सर्गी क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो संवसारांत व्हडलो कोण कोणाक व्हड म्हूण आमी मान दिता ह्या संवसारांत चडावत हां पयशे आसल्ल्यांक व्हड म्हणटात वयगी न्ही एकरे गटले जागो नांवार आसल्ल्यांक व्हड म्हणटा अधिकारांत आसल्ल्यांक व्हड म्हणटा मान नांव आपणायिल्ल्यांक इल्लें व्हडलें स्थान मान दिता ही संवसाराची रीत वयगी न्ही पूण हें व्हडपण व्हड जावचें आनी व्हडपण इंगडा व्हडलो म्हणचे व्हडपण दाखोवचें इंगड आज सडावत ह्या संवसारांत कालें जाता व्हडपण दाखयता तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो व्हडपण तें एकल्यान आपणाची छाती दाखोवची लेखावरती वयगी न्ही आज व्हडपण दाखोवचें चड जालां कांय ना जाल्यार अस्तिबरींत
लद्दी गली जाय म्हणून सांगून सोसो जाल्यार अस्ती पर्यंत लद्दी गली जाय म्हणून अपेक्षेचे सुमार जाण आसात हय की न्ही एक बर्थडे पार्टी जावन दी एक काजर जावन दी गांवार सगळें लायटींग घालून तें घालून हें घालून अर्दें कुरें जेवण दिवन अर्दें कचऱ्याच्या डब्याक घालून व्हडलें काजार केलें म्हूण सांगतात मागीर 15 वर्सां रीण संदवंक हय की न्ही थोडी कॅटरिंगाचे बिल्ल आनी कितें दिवना हांव मात्र व्हडल्या मट्टार केलें म्हणून शामियानाचे बिल्ल आनी कितें दिवना तो 25 फावटी घरा येवन गेलो प्रेज द लॉर्ड तें हें वडपण पूण मोगाच्यान केतें व्हडलो जाल्यार संवसारांत ताचें वडपण खंय मुगतात मोरनांत मुगतात हय की न्ही मोरना आयलें पुरो मुगतलें हय की आस्ती ना बोदिकी ना संवसारी ना ताणें केल्लें नांवी ना कांय ना त्या दळ म्हणसर जिवांत आसता म्हणसर नांव काडटात हय की न्ही मेल्या उपरांत मोडें आयलें गी मोडें गेलें गी मोडें काडलें गी मोरण काडलें गी इतलेंच हय की न्ही तर हे संवसाराचें स्थानमान आमकां सर्गी मेळटा गी संवसारांत व्हड जाल्लो व्यक्ती सर्गारी व्हड जावंक साध्य आसा गी म्हणलें सवाल आयचें वांजेल आमकां नियाळूंक उलो दिता तर संवसारार व्हड जाल्लो व्यक्ती सर्गार व्हड जावंक जायना तर सर्गार व्हड कोण म्हणटा भुरगीं आतांची भुरगीं व्हड म्हूण सांगूंक जायना आतां बत्ताने सोडलेलीं त्यात आतांच्या भुरग्यांक तुमकां शिकयतात ती हय की न्ही भुरगीं म्हळ्यार सायजांत न्ही देवाचें उतर आमी अर्थ करून घे जाय भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत तुमी सर्गींचे राज आपणावंक शकचे नात आमी सकड भुरगीं गी भुरग्या बरी जावनशें म्हळ्यार ल्हान एका म्हयन्याचेय भुरग्यांत 100 वर्सांचोय भुरगोच कोणाच्या दृश्टेंत देवाच्या दृश्टेंत हय की न्ही आमकां मात्र तो म्हातारो तो तरणाटो हें भुरगें पूण देवाक आमी सगळीं भुरगींत हय की न्ही म्हळ्यार भुरग्यांचो गूण आमचे थंय नातल्यार दीनपणाचो गूण बक्षण्याचो गूण आमचे थंय नातल्यार आमी सर्गा राज्याक वचोवंक साध्य ना कित्याक भुरग्यांचे गूण म्हूण सांगतात कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांनी लढाई करची तुमी पळयल्या हय की न्ही घरा जाल्यार दोगां तेगां आल्ल्यार मारून पडतात हय की न्ही तांचे पार्टी वयसिल्यार पिशे जावचे कोणें आवय बापायन ते पिशें जायचे हय की न्ही वय हे धाकटें येवन व्हडल्यान मारलें म्हणटात तुमी परत्यान टप्प करून मारल्यार हांसून ती वखट्टूक मागीर एका घडयेन आरामसे वय म्हळ्यार भुरग्यांक तांणी केल्लें खंयचेंय काम जावन दी चडीत मोतींत दवरचे तितली कॅपॅसिटी ना तांची लढाई तांचें द्वेश तांचो राग एक 5 मिनटांक हय की न्ही एक 2 म्हयने आदींत एका घरात जोर लढाई जाली कुशीच्या घरच्यांक काल्यां भुरग्यान काल्यां की पातोर मारलो खंय ह्या भुरग्याक ही मम्मी आनी ताची मम्मी ओट्टूक जाली शेंडी धरून मारूंक लागली तितल्यान जाताना पप्पाय आयलो तो पुण्यान हांव गेलो कालेंगे म्हण विचारलो ना पातर ताच्या पुतान म्हज्या पुताक पातोर मारला आतांत जायजे आतां कसो मारला म्हण जायजे न्ही आनी आतां ह्या आवयन आनी आवयन मारूना बापायन आनी बापायन मारूना कोणें मारलो भुरग्यान हांवें सांगलें भुरगो खंय हांगे म्हणे पातोर मारलो भुरगो खंय हांगे म्हण ही सोदून काडून गेली ते दोगी थंय खेळट्यात आमचो कांपण उतरून ते परत्यान थंय खेळट्यात हांगा ही शेंडी धरून मारगाण घेत्यात पळया भुरग्यां बरी जावनचें पूण मोगाच्यान आमी व्हडां एक उतर एकल्यान सांगलें जाल्यार दोरंगाण घेता हय की न्ही
तसो सिल्वर जुबली, बंगराळ उत्सव, प्लॅटिनम जुबली, थोडी स्वर्ण महोत्सव रागासो आचरण करतात. आमकां तितले बेगीन विसरूंक जायना. आमी म्हणटा ताणें एक मार मारलो जाल्यार रेवण्य आसलें, हें उतार हांव विसरूंक ना म्हूण चिंती नाका तूं, म्हाका उडास आसा, परत्यान परत्यान उडास हाडटा. त्या देखून जेजू म्हणटा तुमकां सर्गींचें राज मेळचें ना. आनी सबारपटी आमी मोगाचेनो देवाचें उतर आमकां परत्यान परत्यान सांगता, हांव जिवीत दितां, तुमी सगळ्यांनी जिवीत जोडूंक जाय, तुमी अमूल्य जावन आसात, तुमचें नांव म्हज्या ताळा हातार हांवें बरोवन काण गेलां. त्या देखून तुमी सुकोवन वेचें म्हाका मोण ना, तुमी सुकोवन गेल्यार हांव तुमकां सोदून हाडटा म्हणटा. आनी आज मुखार सोनो आयच्या वांजेलांत आमी वाचलें, एक बोकरो सुकोवन गेलो, वय की न्ही, एक गेलो, ताणें कालें केलें 99 सोडलें. आनी आतां म्हजें सवाल, तो बोकरो कित्याक सुकोवन गेलो? तुमी गायक जाल्यार सरव येत, गायक सोंड सोडल्यार ती सरव सरता. हे बोकड्यांक जायना. ना ना, तांची संवय कितें म्हळ्यार तांकां मुकलें मात्र दिसचें, ताका ताच्या फाटल्यान एकलो जायत त्या दळा तांकां आपोवंक पाटये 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 म्हणून. हें गाय जाल्यार खालें करता, तुमी गाद्यांत ते कडेन सोंड सोडा, सकाळीं सोडल्यार सांजे मुसर त्याच गाद्यांत आसता. कित्याक म्हळ्यार सरचें न्ही, ती वयर पळयना, सकलच वण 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 खावन येता. हे बोकरो तसो न्ही, हांकां इल्लें खालें घे, तकली उखली, थंय 5वें दिसलें, सीदा थंय गेलो, थंय इल्लें खालें, परत्यान तकली उखली, मुखार रे दिसलें, गेलोच खावन खावन. मनशाची गत इतलीच. कित्याक त्या दळा बोकऱ्याची काणी वांजेलांत आमी आयकता. कित्याक म्हळ्यार जेजूक मनशाची संवय कळीत आसली, कळीत आसली. कित्याक म्हळ्यार आमकां आमचें दिसना, आमकां दिसचें कोणाचें? आमी तकली उखलून पळोवचें न्ही. आमी केदें व्हडलें घर बांदून खुशीच्यान इल्लेशें कालें मुखार इल्लें डिजायन ताणें बरें बांदलें पळय. कित्याक आमचें पळयना आमी. अशेंत आशेवन मुखार मुखार वेताना देवाचें उतर आमकां तांगून काणी घेवंक जायना. आमचीच आशा आमकां दिसता, त्या देखून वाट सुकचें चड जाता, वाट सुकोवन येचें चड जाता. मनीस वाट सुकता ह्या खातीर. कित्याक म्हळ्यार आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचलें पळय, आयकलें पळय, एजिकेल प्रवादीक देवाचें उतार दिता, हें तूं खा, कित्याक तुज्या मुखल्या जिणयेक तें उपकाराक पडटलें. तर देवाचें उतार आमकां देवान दिलां, कित्याक आमची मुखली जिणी मांडून काणी घेवंक. आज संवसारांत आसलें हर एक वाचता पळयता, देवाचें उतर मात्र आमी पळयना, देवाचें उतर मात्र आमी पळयना. त्या खातीर वाट सुकता, वाट सुकता. त्या खातीर देवाचें उतर पळया, तो बोकरो सुकोवन गेलो. त्या देखून जेजू त्या बोकऱ्याक सोदून काणी घेवन आयलो. कित्याक आमी कोणेय नास जावंक नजो, आमी कोणेय नास जावंक नजो. ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्यान कोणेय नास जायना हें म्हणलीच देवाची आशा. त्या देखून आमी खंयच्या रितींत आसल्यार देव आमकां परत्यान घेता, परत्यान आमकां नवी करची सकत देवाक आसा. पूण आमी देव सोदतना ताका काण दिसय. सांग पुरो, हांव आज वाट सुकलां म्हणून म्हाका भोगता जाल्यार आज देव तुका तो सोदून काण घेवन येवन दी म्हूण तुवें राखल्यार देव तुका दृश्टीक पडना. आज देव येता कशें? सक्रामेंता मुखांत्र तुजे थंय येता. वय तुवें पातक केलाय, पूण देव तुका एक अवकाश दिता परत्यान ताच्या व्यंगेंत मेळोवंक. कशें? कुमसाराच्या सक्रामेंताद्वारे, कुमसाराच्या सक्रामेंताद्वारे परत्यान तुका तो आपयता.
आणि येवकरिस्ताद्वारे तो परत्यान तुझ्या आध्यात्मिक जिणयेक बळ दिता, कुरपा दिता. तर सुकोन गेल्ल्या आमी परत्यान देवा थंय येजय म्हणली आशा देवाची जावन आसा. त्या देखून वो हे सक्कर सक्रामेंत देवाच्या सोदनेचे हातेर जावन आसा. परत्यान परत्यान म्हाका सोदून काणी घेवंक, परत्यान परत्यान सोमयाच्या वेंगेंत मेळोवंक म्हाका एक आदार जावन आसा. हांवें स्विकार करचे सक्रामेंत. म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी चुकल्या वय, आमी आबल जावन आसा, भुरग्यां बरी आमी जावंक जाय म्हूण सांगून आमकां सोमी जेजू सांगता. तर आमचें थंय आसचें तें व्हडपण सांडून भुरग्यान थंय आसचें ते गूण एक ती आवय बापायक पात येतात. आवय बापायन कितें सांगल्यार ती आयकतात. म्हणटा आसतना देवाचें उतर पात येवंक आमी सोमयाची कृपा मागया. आमचें थंय कितेंय सोडवणें आसा जाल्यार तें हजारा गटल्या वर्सांनी तें दवरून आनी घेवन नियाळच्या बदलाक सांडूंक प्रयत्न करया. देवा थंय एक जावंक प्रयत्न करया. कित्याक देवा थंय एक जाल्ल्या वेळार मात्र देवाचें बेसांव आमचें थंय देंवता. आमी आमची सूख ह्या हेरांची सूख आमच्या मोतीन दवरूनच जियेल्यार आमी नास जाता. तर भुरग्यां बरी आमी जावया. सर्गी एक जागो आमचो कर्ण काणी घेवया. देवाची ससाई ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. एक कुटुंब जावन ह्या पवित्र तळांत आमी मागोवंक आयल्या आसतना सोमी आमचो निरंतरी मोग करता. आमचें उणेंपण तो पळयता. तर आमचें उणेंपण सोमया थंय आतां आमी दवरया आनी कलतेपणी ताचो आदार आतां आमी मागोवन काणी घेवया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, एजाकांक, धर्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राज्यकारभाऱ्यांनी सत्तानितीन आमचो द्वेष चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवन तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक शक्तीन बुलोवन तांची जिणी वगडायनाशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करून तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे हास्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयिल्ल्या तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेस्तांचेर सर पिडाशिडा तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाचे दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 वंट्यांनी तांकां फाटीं दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हात आमची खासगी इरादे, कुटुंबाचे इरादे, कुटुंबाच्या सांद्याचे इरादे सोमयाच्या पांयां तळांत आमी दवरून मागया. संत अंतोणीच्या मजतीन सोमीचे सोते आमचे मागणे आयकून आमकां ताच्या उदंड आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागया. सर पदवेदार आसनाच्या देवा, आमची थोडी कल्तीम प्रार्थना भक्तीपणान तुज्या पांयां तळा दवरल्यांत तुजी कशी वयतर जाल्यार ही प्रार्थना तूं मानून घेवन आमकां आशिर्वादाचो पावस आमचे थंय वत म्हणून तुज्या पवित्र नांवान हे मागणे आमी करता. आमेन. तुझे समोर बाबा तुझ्या
ओपून दिवच्या आमकांच तुका या पवित्र बलिदाना घे बापा घेऊन घेवा घे आमचो काळी जावं भेटून दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता घे बापा घेऊन घेवा घे आमचो काळी जावं भेटून दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदरा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोवमगाळ बापा भगवंत सांत आंतोनीच्या स्मरणाच्या दिसा तुका आमी भेटयता ह्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी नितळ काळसाणी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे ह्या दिसाचें समर्पण मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुन्हा जिवनपणान उगडापेस जाल्लो तुजो मोग अक्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तो प्रयोग करूं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदोदरांनी सासनाच्या देवा सोर कळी आनी सोर तुवें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता परवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतले आमकां सोडोवन च्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मोरयेचे उदरी ताणें कूड घेतले आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुन्हा जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी तुका एक पवित्र पर्जा सोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सोमेस्त भक्त संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक पयच्या आदी
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पस्सो समर्पूंची. तेसपरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत तें वावरतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. Jesu, तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवानपणाचो मी भक्तीपणे उडास काडटा मनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां भव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रेग सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पार मरये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुसे तिचो पती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर, सांत आंतोनी बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं, Tias Jesu सांगाता, Tias Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागेन आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आखातांतली वाटय. कित्याक रसवडके पदव्याने महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दीस तिका तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे असो. तुमचे सवेस. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे. आमका शांती दे. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूंचे म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे आशिव नसा काळीज मुझे लालेव नसा. ये जेजू सेंचात गो ये वेगी भोगतांबय येण्यात तुज्या. काळीज मुझे आशिव नसा काळीज मुझे लालेव नसा. ये जेजू सेवच्याक तुका ये वेगी भोगतांबय येण्यात तुज्या. तूं बरो गवळी हांव तुजी शेळी. ये घडी धावता तानभुके वेळी बोगसून पाता मेळी. सरो दिवून पोसता काळक्या आमकां रारी. दिवो जावून येता संसारी पळणारी. बरवसो म्हजो जाता ये बेगी हांव मोग तुजो करता. काळीज म्हजे आशिव नसा काळीज म्हजे लालेव नसा. ये जेजू सेवच्याक तुका ये वेगी भोगतांबय येण्यात तुज्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा, जेजो आमचो जिव उंडाचे वरवीं तूं आमकां पोसताय, तो आमचो गुरू. ताचे शिस आमकां करून तूं शिकयता हें सगळें सत आमच्या जिणेन मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाचे करण्यानी तें पाळोवंक आमकां कृपा दी. भगेवन सांत आंतोणीच्या स्मरणाच्या दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.
सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 तावन 400 वर्सांची चरित्र ह्या पोंतळाक आसा. तोवळतावन ह्या दिसा वरेग सबार भक्तिकां सांत आंतोनीची मजत मागून तांच्यो गरजो तांचे तेसावां देवाक भेटोवन दिवंक हांगासर येवन गेल्लीं आसात आनी तांच्या सर्व गरजांनी इराद्यांनी सांत आंतोनीन विनंती करन देवातावन तांकां व्हड आदार मागोवन दिल्लो आसा. ह्या ताच्या विनवणे खातीर ताचो उपकार भोगता आसतना ताची विनवणी देवान मानून घेवन देवान फावो केल्ल्या सर उपकारांक ताका अर्गां आमी दिता आसतना ज्यो गरजो तुमी हांगासर आयल्यात ज्या इराद्यां खातीर आज तुमी मागणें केलां त्यो सगळ्यो गरजो ते सगळे इरादे सांत आंतोन स्विकार करून देवा समोर सदांच दवरून तुमचे पासत तो विनंती करून तुमकां तुमच्या गरजांनी तो पावोवन दी म्हणून हांव आज मागतां आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्या वेळार तुमचे पासत सदांच मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. ह्या पोंशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सोवें मंगळारांचें भक्तीपण आमी आराम करता. उपरांत 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें ह्या मंगळारा मिसाच्या बलिदानांक आजार जावंक असाध्य जाल्ल्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवयेत. ह्या पोंशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. अशें येतेल्यांनी सुरवेस आमकां कळोवची गरज. ह्या पोंशतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवर इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो धर्मीक वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत तुमी स्टॉलाक भेट दिवयेत. कोणायकी मिसांत दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. एका दिसाच्या जेवणा फाटल्यान रुपये 8,000 दिवन प्रायोजक रावयेत. तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्या चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार तुमी दिवयेत. ह्या पोंशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवचें चिंताप आमकां आसा. ह्या चिंतपा पैकी पयलें चिंताप आसलें हांगासर एक निर्गतिकांचो आसरो आसा करचो. सांत आंतोनीक दुबळीं धाकटीं भोव लागशिल्लीं आनी तांचे थंय क्रिस्ताक आमी पळयता आनी क्रिस्ताची सेवा करता. ही पवित्र पुस्तकाची शिकवणूक. ही सेवा हांगासर दिवच्याक ह्या आसऱ्याचें काम येदोळूस आमी आराम केल्लें आसा. काकुळतीचें हें वर्तें काम ह्या मुखांतर क्रिस्ताची सेवा करूंक आमकां एक आसचो अवकाश. ह्या काकुळतीच्या कामांक आधार दिवंक तुमकां मौन आसा जाल्यार
तुमचें कुशेचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत दिवन आमच्या ह्या वावरांत तुमी आधार दिव्येत. हे दिशेन विवर आटापचे मानावे पत्रांय आमच्या लागीं आसात. स्टॉलांत आनी दफ्तरांत ती मेळटात. ती घेवन तुमी विवर आपणावयेत आनी सांगाता कोणी बऱ्या मनाचे मनीस आसात जाल्यार दानी आसात जाल्यार तांचे तावनी दान जमो करून तुमी आमकां दिव्येत. हे दिशेन ही मानावी पत्रां खंडीत जावन तुमकां उपकारतलीं. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आधार दिल्ल्यांचो जण एकल्याचो उपकार बवरता तुमकां देव बरें करूं. प्रमुख जावन आयच्या दिसा संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगळ्ळीचो उपकार बवरता. किर्तना गावंक कुमोक केल्ल्या रिना मेंडोन्साचो आनी सांगाता गायन गावंक आमकां अर्दा दिल्ल्या सर्व सांद्यांचो रोजी तशेंच फिलोमेना टिचर आनी बांदुरतान आमचो भाव आसा तांचो उपकार बवरता. तांकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा हें आराधन भक्तीपणी चलून व्हरूंक आनी आपुरबायेची शिकोवण दिवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी देवाचें उतर आमकां विवरून सांगूंक हांगासर आयिल्ले आसात. मानादीक बाप रोमन पिंटो देवाचें उतर गाजोवच्या ह्या वावरांत तांकांच तांणी मेतेर केल्लें आसा आनी तांचे मुखांत्र जेजूची शुभ वार्ता जेजूचो संदेश जायत्या कोणशांनी पावलेलो आसा. ताचे प्रसंग आयकूंक लोक राखून आसा. ह्या वखदा आयच्या दिसा हांगासर आयिल्ल्या तांकां आनी ह्या पुंतळाक तवळ तवळ सेवा दिवच्या तांकां देव बरें करूं तांचो उपकार बवरता. तांचे मिसांव देव आशिर्वादीत करूं दी म्हणून हांव मागतां. आमी समेस्तां उबे रावया. नोवेनांची सुरवात आमी करया नोवेनांचें गीत गावन. देव सारताच्या नावान पडता खुडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकलींक तो फर्मायता आंगल्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक भुसोन धाडटा. पान नंबर 16 भक्तीपणी हे नोवेनांचे मागणे आमी म्हणया. हे वर्त्या सांता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेसां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदेवानांचे संकली तुटून पडतात. तोंटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास न पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पातयेनी तुजे दवरन तुजी कुमोक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पोनशताक आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. साबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता.
आमच्यो कुडी आत्म्यांच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी भक्तीन आमी दवरया. ताचे विनवणेचेर आमी विश्वासया. तो आमचे पसत सदांच निरंतरी विनंती कन ताचे सक्तेवंत विनवणेन देवाचो व्हड आदार आमकां निरंतरीताने मागोवन धाडच्याक. कोर्टांतली केज जिखूंक घरांतून एकल्यान वेल्ल्यो सोर वस्तू पाटी हाण दिवंक, नीत मेळोवंक, फ्लॅट पाटी मेळोवंक, शेअर मार्केट वेव्हारांत फायदो जावंक, सर पिडेतावन सुटका मेळोवंक, हार्ट बीट नॉर्मल जावंक, युकेची स्टुडंट विजा मेळोवंक, न्यूझीलंड वेची फ्लायट टिकेट मेळोवंक, रक्तांतली एलर्जी गूण जावन रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, पयशे पाटी मेळोवंक, बरी भलायकी मेळोवंक, ऑपरेशन नासतना लिव्हराचे समस्या बरे जावंक, शिरांच्यो सोर पिडा पयस वचोंक, युरोपाचें काम बेगीनच जावन थंयसर वचोंक जावंक, कुटुंबान शांती समाधान आनी सर्व रितीचें बरेंपण आसूंक, वायट इश्टांतावन सुटका मेळोवंक, बरी सैरीक येवंक, काजार जावंक, मन करूंक, सरितीची कंत बेजाराय पयस वचोंक, घरचे वांटे बऱ्या रितीन जावंक, सुरू केलो स्व उद्योग बऱ्यान जावंक, बरी विजा आनी बरो एम्प्लॉयर मेळोवंक, वायट वटण्याक वळख जायनासतना आसूंक, बऱ्या गुणांनी बरोवन जेजूक लागीं जावन आसूंक, बरें काम मेळोवंक आनी काम करूंक मन येवंक, काडलें रीण फारीक जावंक, अन्य धर्मांच्या सल्याची इश्टागात सोडून क्रिस्तांव सल्या लागीं एकल्यान काजार जावंक, आतापायांच्या नाक्षाचे फंगस वसोंक, डॅन्ड्रफ जावचें आनी केस जडचें रावोंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वसोंक, नाकांत वाडोवन येवचे टिश्यूस वखदांतच गूण जावंक, पाठीची आनी पेंगटाची दूख उणी जावंक, शुगर आनी क्रिएटिनायन उणें जावंक, युरिन इन्फेक्शन गूण जावंक, डायबिटीस नॉर्मल जावंक, कुटुंबांतल्या सक्तां बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान मेळोवंक, परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, पोटांतली दूख गूण जावंक, शिकोवंक मोत आनी बुदवंतकाय मेळोवंक, बऱ्या मनाच्या मनशांतावन कुमोक मेळोवंक, युरोपांत काम मेळोवंक, दुबयचें काम परमनंट जावंक, पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक, एक्सिडेंट जावन जाल्लो मार गूण जावंक, शिकलें उडासांत उरोवंक, कोंकली गूण जावंक, स्ट्रोक गूण जावन एकल्याक सारकें सोलोवंक जावंक, कुटुंबांत जावंक आसचें सर कार्य बऱ्यान जावंक, बें पयस वचोंक, वाहन बरें करून सोडूंक धैर्य मेळोवंक, बँक परीक्षा बऱ्यान करन काम परमनंट जावंक, इस्रायलाची विजा मेळोवंक, ऑटिझम पिडा गूण जावंक, पायल्स आनी शुगर गूण जावंक, घराची आनी जाग्याची वाट उक्ती जावंक, स्ವಂತ बिझनेस करच्याक साध्य जावंक, ग्लुकोमा पिडे वरवीं कोसोवच्या एकल्याची चिकित्सा बऱ्यान जावंक, यशस्वी जावन ताका दिश्ट पाटी मेळोवंक, एकल्याक पोटांत जर्म्स आसात आनी ह्या वरवीं जायतें तो कश्टाता, ह्या भावाक बरी भलायकी मेळोवंक, एकल्याक एक्सिडंट जाल्ले वरवीं सगळें ताचें तोंड एके कुशीक गेल्लें आसा, तें तोंड सारकें जावंक आनी ताचें स्वरूप सोमा जावंक, ह्या आनी इतर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. जायत्या जाणांनी तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलें आसा. तांच्यो समेज तांच्यो गरजो ह्या पोंतळाक तवळ तवळ येवन जाणी तांची मागणी येदोळू सांत आंतोनी समोर दवरल्यान ती मागणी परत सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया.
आमचे जायत्यांची मागणी स्वीकार करून देवासवड आधार मागून दिल्लो सांत आंतोन ह्याय आमच्या गरजांनी पावोवन दी म्हळ्यार त्याच विश्वासान हे आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्वीकार सुंदी. सर्व कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर्व पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनियामा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोसोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो ग्लाब देव आनी वर्णोक आमकां फावो कर. आमेन. आतां पिडेस्तां खातीर मागणें मनादेक बाप रोमन पिंटो सोलोन व्हरतात. सोम्याचे नवी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दायेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भक्त तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमच्या सोवे आसो. प्रार्थुया. सर्वपदरांनी सस्साच्या देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस्ताच्या कुडीनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साखरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सोर बांदपत असलें तांकां सुटय. मोतीचें आनी कुडीचें सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतेचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्त पदवाच्या भगवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूर्ण शेतांत तुजे दैवीक सावस असो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दुस्काय तांचे जावन दी. अशें शांती जोडिल्लीं ती तुजी साखरां जेजू क्रिस्ताची शिकवण आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवन दी. आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर रावोन तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखून तुमच्या वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे थंय देवो. आमेन. सर पदवेदारा सस्नाच्या देवा आध्यात्मीक कणान तुवें आमकां येदोळ भरलाय. आतां आमची लौकीक जिणयेची भूक तुवें थांबोवंक हें जेवण आमकां तुवें दिलाय. हें जेवण दान दिल्ल्या दानी सो आमी आज उडास काडटा आसतना तांची त्यागाची काणीक सोम्या तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या कुटुंबाक भलायकी दी, समाधान दी. तांणी करच्या कामांत तांकां यशस्वी दी म्हूण मागता आसतना हें जेवण आमी स्विकार करता आसतना सोम्या तुका अर्गांत येवन तें जेवता आसतना आमच्या मदलो मोगाचो बांद आनीकी घट कर. सांत आंतोनीच्या मजतीन आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो हें जेवण आशिर्वादीत करूं. आमेन. पात्र मोगाळा गरजे वतात तुझी वर्ती दया. देवा लागी आमच्या गरजांत विनवणी करताय. बापा कुशेका संकादार लाभयताय. भक्त सांत आंतोनी पाव आमच्या गरजांनी आयदयेन ही मागणी कर. बापा विनवणी
गजाने आयक देईन ही मागणी कर बापा